Residents of Mehshez-Wadai in Daboli have taken matters into their own hands after their repeated pleas to address a growing garbage menace went unheard. The site, intended for door-to-door collection and transport to a treatment plant, turned into a health hazard. Frustrated by the lack of action, the locals have sent a strong message to the authorities. Here's a report. The garbage collection site at Mehshez-Wadai in Daboli has long been a source of concern for residents. Despite its intended use for temporary waste collection, piles of garbage have remained uncleared, posing serious health risks to the community. Frustrated by inaction from the Mormugao Municipal Council, residents united to clean the area themselves. They installed CCTV cameras to monitor the site and prevent further misuse. वो जो गटर हा पळय तो एक्चुअली WRD च्या अंडर येता. सो आमी कितें केला WRD मारगांव तांकां एक एप्लिकेशन केल्लें तशेंच CC टू पोरवोरीम. सो ती एप्लिकेशन आमी दिवन म्हाका दिसता 10 दीस बीन जातले आनी तेंच्यांनी आश्वासन दिल्लें की पयलीं ते येवन इन्स्पेक्शन करतले म्हणून आनी मागीर फुडें कितें ते पळयतले की तांकांय मातशें पयलीं इनिशियल इन्स्पेक्शन करचें पडटा. सो कितें आमचो मेन कन्सर्न हो गटरूच आहा. आतां हे जे गार्बेजाचे इशू आहा पळय गार्बेजाचो तो गार्बेजाचो इशू दॅट लीड्स टू द चोकिंग ऑफ द नल्ला बिकॉज तो नल्ला ते सायडीकूच आहा म्हणून. सो आमी टेम्पररी कितें केलां जी बीन्स आहा पयलीं 4 बीन आसतली आतां पळयत जाल्यार ती 10-12 तरी आसतली थंय. इतकी आसूंक जायना बिकॉज हो एक गार्बेज कलेक्शन पॉयंट डंपिंग सायट न्हू. सो ती बीन्स आमी कितें केला तुमी जर पळयत थंय 4 ती बीन आमी थंय काडून दवरल्या सायडीक ती आनी हांगा हाडपाची ना आमकां कित्याक बीन्स जो पर्यंत थंय उरतली न्हू सो तो गार्बेज तो सगळो तो नल्ल्यान पडटलो. सो ते बीन्स आमी त्या सायडीन काडला. एक हांव ते कॉन्ट्रॅक्टराक सांगूंक सोदतात मे बी थ्रू द म्युनिसिपालिटी की तुमचें जें कलेक्शन आसा पळय सकाळी तो संक तो येता भुरगो संक येता आनी ती गाडी येता तेंची आफ्टर 12 3 बीन अशी येता. सो तो हो जो गॅप आसा पळय त्या गॅपाच्या भितरूच हो प्रॉब्लेम सगळो क्रिएट जाता. तेंच्यांनी इनिशिएटिव्ह घेवन हांगा जो कचऱ्याचे हांगा स्पॉट केल्लो आनी तेका लागून आमकां खूब त्रास जाताले. त्रास म्हटल्यार अशें हांगाच स्कूल बसीचो स्टॉप हा हांगा धाकटी भुरगीं स्कूल बसीक उबी रावता आनी ते कचऱ्याक लागून कुत्रे खूब त्रास करतात भुरग्यांक रावपाक आनी तशेंच पावसान सुद्दां खूब हांगा घाण जाता वास येता आनी मागीर भुरगीं स्कूल बसीक पासून हांगा उबी रावपाक पळयना अशा भाशेन हांगा ही कचऱ्याची अवस्था जाता. आनी तशेंच कचऱ्याची जी गाडी येता ती खंयच्याय टायमाचेर येता आनी हांगा सगळें ब्लॉक जाता मागीर येवपाक वचपाक आमकां प्रॉब्लेम जाता गाडये बीन सगळें ब्लॉक जाता हांगा. तेका लागून हांव इनिशिएटिव्ह घेतलेले आमच्या संदीप दुरी तांकां थँक्यू म्हणटा आनी फायनली हे फॉलो करून हे सगळे आयज हांगा स्टॉप जाल्लेले आसा तेका लागून देव बरें जावं तांकां म्हणटा. पावसान सुद्दां खूब घाण जावन तो कचरो हांगा चड पेस ना थंय इल्लीशी पेस आहा थंयसर तो ड्रम दवरता कचऱ्याच्यान तो सगळो ओवर फ्लो जावन कचरो ते धाकटोसो गटार आसा तितून पडटा आनी गटार सगळो ब्लॉक जाता. ब्लॉक जाल्ल्या कारणान मच्छरी खूब जाता हांगा आनी जाय ते डेंगूचे केसीस बी हांगा मेळिल्ले आसा. म्हाका स्वता 2 फावटी डेंगू जाल्लेलो आसा. सो हे कचऱ्याचो आमकां खूब भाशेन आमकां त्रास फेस करचो पडटा आनी आयज हे स्टॉप केले म्हणून हांव आमचे वाड्या वयले सगळ्यांनी जमोन आयज हे सगळे केल्लेले आहा तांकां धन्यवाद म्हणटा. थँक्यू. The locals are demanding a permanent solution, urging the government to act swiftly. For the residents, this is about more than cleanliness. It is about safeguarding their health and the well-being of their children. आम्ही डिस्कस करून दाखवले की कितें जालां हांगा ते तेन्ना आमकां माननीय आमचो मिनिस्टर श्री माविन गुदिन सर यांचे हांगा मनीस इल्ले निहाल वगैरे अमर यांच्यानी आमी एक अशें म्हणून गेले. तशें आमचो चेअरपर्सन गिरीश बोरकर यांनी आमकां सांगले की आमी सगळे मिळून कितें तरी हांगा ब्युटिफिकेशन करता म्हणून. हांव यांच्या कडेन परत आनी एक फावटी रिक्वेस्ट करता की आमची गार्बेज पळय हांगा भरला खेच्यात आमचे ते गटर पळय पॅक जाला तो आमकां एक क्लीन करून दिवपाचो आनी तशेंच आमकां हांगा कितें ब्युटिफिकेशन करता ते जाता तितले बेगी करूच्यो. खरेंच तेज्या देवा कडेन हांव बरें मागता की हेंच्यांनी ते आपले जाता तितले बेगी आमकां ब्युटिफिकेशन करून दिवचे अशें हांव तांकां आमच्या मिनिस्टर साहेबाक रिक्वेस्ट करता. तशेंच आमचो चेअरपर्सन ताका आमी रिक्वेस्ट करता. देव बरें करूं. Regarding the Mehshez-Wadai people complaining about dustbins on their way, so it is really blocking and causing the waste to go into the nala. So I will be writing to municipality to either shift it and clean the area and level the premise. Hiru Mahale, Subhashish Goekar and Vaishnavi Salgaonkar for GAW 365.